जांघा म्हादय विषय कांयच खबर ना ते पणजे रावून आंदोलना करता अशी टिकाय मुख्यमंत्र्यान केली. ज्या प्रमाण मायनिंग आणि मोपा विमानतळा आडची लढाय सरकार जिंकला त्याच प्रमाण म्हादय वाजोवपाक सरकार निश्चितच यशस्वी ठरतलो असो ठाम विश्वास मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी उक्तायला. साखळे एके कार्यावळीत ते उलयताले. स्टँड फॉर म्हादयी. आणि आज हांव परत एकदा सांगता, म्हादयीची लढाई तर सगळ्यात जुनी लढाई असा, जेका 30 वर्सां आज पुराय जायत आसा. फाटल्या 30 वर्सांक कर्नाटक, गोंय आनी महाराष्ट्र हांच्या मदीं लढाय खूब मोठ्या प्रमाणात सुरू आसा. लिगली आसा, टॅक्निकली आसा, पॉलिटिकली आसा. थोड्या जाणां खातीर तो राजकारणाचो विशय आसतलो, कारण तांकां फक्त आत्ताची म्हादयीची याद जाल्या. तुमी फाटल्या दिसांनी काडून पळयात, बाब विशान मदें थंय आसा. हांव आमदार आसा म्हणून न्ही, हांव आमदार आसच्याय पयलीं इन द इयर ऑफ 1998 म्हादयीच्या आंदोलनान आसा. आनी मुद्दामून कळपाक जाय म्हणून सांगता, म्हणजे जांकां म्हादयींतलो एमूय खबर ना आनी म्हादयी खंयच्यान सुरू जाता आनी खंय सोंपता हेंय खबर ना, ते आज म्हादयीचेर पणजे बसून भाशणां करतात आनी म्हाका सांगतात शाणपणां. म्हणून म्हाका निश्चीत रित्या खात्री आसा, ज्या पद्दतीत आमी लिगली फायट करता, ज्या पद्दतीत आमी टॅक्निकली टॅकल करता, आनी ज्या पद्दतीत म्हणजे आमचे लर्नेड एजी हांगासर आसात, आनी ज्या पद्दतीत मुद्दे म्हणजे आमी खंयचोच विशय आमी सुप्रीम कोर्टात, म्हादयी ट्रिब्युनलांत आनी बाकीचे कडेन जे ऑब्जेक्शन्स तांकां हाडपाचे हे सोडूंक ना. आनी निश्चीत रित्या जेन्ना 2 विजय आमचे जाले, परत एकदां सांगता, मायनिंगाच्या बाबतीतूय आमी जिकले आनी मोपाच्या बाबतीतूय जिकले, म्हादयीचे बाबतीत आमी जिकतले. इतकेंच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.